not logi vontalo suizo. Born at logi su solo suizo. Born at logi vontalo suizo. Born at logi su solo suizo. Sorpolveda rosnara. Quidi coso. Born at so. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसतो. तुमकांय देव. ह्या पासकाच्या आठवड्यान आमी भितर सरल्या. आयज पयलो दीस सोमार. देवाक आमी दिनवासिया. ह्या दिसा पासत ही आयची मिसाची भेट सोपून गेल्ल्या शेल्डन लोबो हाच्या तिसऱ्या वर्साचो उगडास करून आमी भेटयता. देवान ताका सर्गींचे सुख फावो करूंक हे भेटेन मागुया. तशेंच मागुया आयज आपलो जल्माचो दीस मनयतात. वॅलिशा जॉर्ज आनीक जॉयना लुईस ह्या देवाच्या भुरग्यां पासत तांच्या जल्माच्या दिसाक देवान तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक हे भेटेन मागुया. हेर आमची सगळी मागणी देवा मुखार उबारुया. आनीक भो करून हे COVID-19 ह्या पॅन्डेमिकांतली आमकां निवार म्हूण मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक वोट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भाव भयणीनो जेजू पुनर्जीवन जाला आनी पुनर्जीवन जावन आपल्या शिसांक तो दिसती पडटा. शांती तुमकां. ही शांती जेजू आमकांय सगल्यांक दिता. तर भो करून ह्या वायटांत ह्या काळोखांत जेजूची शांती आमी चाकूंक आमकां जण एकल्याक कृपा मागुया. आनीक जेजूची कृपा आनी शांती वायटाच्या वेळार चाकूंक आमी चुकल्यांव थोडी पावटी निर्शेल्यांव भियेल्यांव देखून देवाचे काकलुतीक आनीक एक पावटी उलो मारुया. हांव पातकी सुर पदवीधार देवा आनी तुमकां भाव भयणी म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो गोड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच वार मरे सगळ्यां देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणी दू. म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूत करूं. आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकूत कर. सोमिया काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. सोमिया काकूत कर. सोमिया काकूत कर. महिमा देवा कुंत स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गींच्या राया. सर पदवीदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाकांटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाची शेळी तूं संवसाराचे पाप काडटाय. आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या तारुका पवित्र स्नाना वरवीं मनशाक नवो जल्म दिवन आमचें क्रिस्ती कुटुंब तूं वाडयत आसाय. आनी पास्क परबेच्या समारंभान आमा समेस्तांक तुज्या जिवान अदीक भरताय. असो तुजो मोग तूं आमकां भावार्थान चाकूंक दिताय. ह्या भावार्था प्रमाणे चलूंक आनी तुजें देवीक मोगाचें जिवीत आमचे भितर जतनायेन सांबाळूंक आमकां फावो कर.
आमच्या सोमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता देवा सासनाच्या सासना आमेन. धर्मदूताच्या इतिहासा वेले वाचप. पेद्रू इकरां बरोबर उबो रावलो आनी व्हडल्यान असो उलयलो. जुदेवानो आनी जेरुजाल्यांत वस्तेक आसलोल्यानो हे जाणो जायात आनी हांव सांगता ताका चीत दियात. देवान तुमचे मोदें नाजारेचो जेजू आपणाक मानवलोलो मनीस म्हूण दाखयलो. तो तुमचे मोदें आसलो तेन्ना ताचे उद्देशीन देवान ओचोऱ्यां आनी विजमितां आनी खुणां केलीं. ही सगळी खबर तुमी जाणात. आपले थारायलोले येवजणे प्रमाणे सगळें आदीं फुडें जाणा जावन देवान जेजूक तुमचे आदीन केलो आनी समूर्त नासलोल्या मनशां उद्देशी तुमी ताका कुर्सार खेळावन जिवेशी मारलो. पूण देवान ताका मरणाच्या बांदपासांतलो सोडोवन पुनर्जिवंत केला. कित्याक मरणान ताका आपल्या चोपक्यांत धरूंक केन्नाच घडोवंक नजो आसलें. तर ताचे विशीं दावीद अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्यां मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटूच हांव कदीच हालो ना. देखून म्हजें काळीज उल्लासता, म्हजो आत्मो मुरगडटा, म्हजी कूड पर्यांतचो अवस्थायेन सुस्त जातली. कित्याक तूं म्हजो आत्मो नरकांत सांडचो न्हय आनी तुज्या विश्वासी भक्ताक पोंडांत कुसूंक दिवचो न्हय. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय, तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भक्ती. बाबा भयणीनो, हे म्हज्यान तुमकां खात्रेन सांगूं येता की दावीद आमचो परजापती मेलो आनी ताका पुरलो आनी ताची समाधी आयच्या दिसा पर्यान आमचे मदें आसा. पूण प्रवादी जावन देवान आपणाक आपले संस्थेचे एकल्याक आपल्या शिवसणार बसयतलो म्हूण सोपूत घेवन उतर दिल्लें म्हूण तो जाणो आसलो. देखून ताणें अभिशिक्ताचें पुनर्जिवंतपण आदीं फुडेंच पडलें आनी परगट केलें. देवान नरकांत सांडूंक ना तो होच, देवान फोंडांत कुसूंक दिवंक ना ती कूड हाचीच. ह्या जेजूक देवान पुनर्जिवंत केला आनी आमी सगळे ताच्या पुनर्जिवंतपणाचे गवाय. देवाच्या उजव्या हातान ताका आतां वयर उबारलो देखून भासायलोलो पवित्र आत्मो ताणें बापा कडलो घेतलो आनी आमचेर घालो. तुमी पळयतात आनी आयकतात तेंच. देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब जावन दी सर्वेस्पराक जय. पोतून म्हणुया सर्वेस्पराक जय. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणां येतां. सर्वेस्पराक तुमी सांगतात, सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात्र, म्हज्या धारजणें तुजेच आदीन राखून दवरलें. जबाब सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पोर म्हाका बुद्ध दिता, देखून हांव ताका जिनवासतां. रातचे पर्यान म्हजें काळीज म्हाका शिकयता, बुद्ध दिता. हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्यां मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटूच हांव कदींच हालो ना. जबाब सर्वेस्पराक जय. देखून म्हजें काळीज उल्लासता, म्हजो आत्मो मुरगडटा, म्हजी कूड पर्यान संवसकायेन सुस्त जातली. कित्याक तूं म्हजो आत्मो मेल्ल्या मदें सोडचो न्हय आनी तुज्या विश्वासी भक्ताक फोंडांत उरूंक दिवचो न्हय. जबाब सर्वेस्पराक जय. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय, तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भक्ती आनी तुज्या उजव्याक सासनाचें सूख. सर्वेस्पराक जय. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. हालेलुया.
Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Sarvesporak zoi zoi. Sarvesporan godillo dis ho. Suntoshi ani anandbhrit jaunya. Sarvesporak zoi. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Sarvespor tumche sovyasu. Tumche sovyasu. Mateva parmane Jesu Krista che shubh vartaman. Mohima tuka somya. Te ostryo. Biun biun, ani voda kushal kain, vogot modi nastana swamadi sorshilyo kodsurun, davi davi, tacha shisang kodit korun gelyo. Ani ochituts, Jesu tanka mello. Tane mulle, noman tumka. Ani tani lagin sorun, an tache mukar sorpotun, tache pain dhurle. Tedna Jesun tanka mulle, biun akhat. वचून म्हज्या भावांक गालिलियाक वचात म्हूण सांगात थंय ते म्हाका देखतले त्यो वेतच चौकीदारांतल्या थोड्यांनी शारांत येवन घडलेलें तितलें मुखेल याज्ञिकान कळीत केलें हांणी जाणट्यां बराबर जोमात करून एक थाराव घेतलो आनी शिपायांक खूब दुडू दिवन म्हळें तुमी लोकांक कशें सांगात आमी न्हिदलेले आसतना ताचे शीस रातियां येवन ताका चोरयां घेवन गेले आनी हें बी राजपालाच्या कानार पडत आमी ताका समजायतले हांव आनी तुमचेर कांयच जोड येनाशें करतले हांव शिपायांनी दुडू घेतले आनी शिकयलेले परमणें केले आनी ही खबर जुदेवा मदें आयचो दीस पर्यंत चलत आसा जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका ख्रिस्ता जेजू पुनर्जीवन झाला तो फणांत आनीक ना आनी तो आपल्या शिसांच्या मुखार गालिलियान वेता आपल्या शिसांक दिसती पडटलो म्हणटच जायत्यो खबरो ज्यो आमच्यान करूं येता तातूंतली एक खबर जी सेर्त जी बदलूंक जायना आनी हालोवंक जायना ती म्हणल्यार जेजू पुनर्जीवन जाला मोर्नाचेर ताणें जोयत वेला काळोखाचेर ताणें जोयत वेला पूण आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयतां तातूंत आसात ह्यो अस्तोऱ्यो जाणी हें सोत लागशिल्ल्यान पळयलें की जेजू पुनर्जीवन जाला आनी जेजून तांकां पाठयल्यो वस आनी म्हज्या भावांक सांग भिवून पूण खुशालकायेन एक वाटेन भियेल्ली पूण दुसरे वाटेन सगळीच खुशालकाय कित्याक जेजून जी खबर सांगलेली मरचे आदी ती आतां तो मरून 3 दीस जाल्या उपरांत खरी म्हूण कळ्ळी ती खुशाल जाल्यार दुसरे वाटेन दुसरे आसात जे चौकीदार राखूंक दवरलेले फोंड राखपाक तांणी तें पळयल्लें आनी तें पळोवन ते भियेल्ले आनी तातूंतले थोडे पडून गेल्ले आनी पडून वचून जेन्ना ह्या वडिलांक तांणी कळयलें तेन्ना ही खबर दुसरे भाशेन करूंक उरफाटी ह्यो पोत्ती करूंक हे वडील तांच्या वो तांकां दुडू दितात दुडवांनी विकते घेतले खबर करूंक म्हणटच खबरो आमच्यान जायते भाशेन करूंक जाता आमच्यान थोड्यो वस्तू वाऱ्यार घालूंक जाता ह्या दिसांनी आमी म्हणटा वायरल केले कोण व्हिडियो वायरल करता कोण मॅसेज वायरल करता कोण पिक्चर वायरल करता आनी ताका आपणांक जाय तसलो माताळो दिता जाय आपणांक जाय तसलो टायटल दिता थोडे पेड थोड्यांक पे केल्ले आसतात तूं ही खबर हे भाशेन घाल तूं ही खबर हे भाशेन घाल तूं हे भाशेन कमेंट मार तूं हे भाशेन कमेंट मार मारतात मागीर सगळे जे भाशेन हे शिपाय तांणी ते पयशे घेतले आनी ही खबर घातली सगळ्या मुखार खबर जी सारकी न्हय आसली पूण दुडवांनी विकती घेतलेली ती ही
ताचे शीस आयले आनी आमी न्हिदलोले आसतना चोरयां ताची कूड घेवन गेले. वाऱ्यार वायरल केल्ली खबर ती वायरल जाली आनी आयचो दीस पासून पवित्र पुस्तक म्हणटा आयचो दीस पासून जुदेवा मदें ही खबर चलत आसा. भाव भयणीनो जेजू पुनर्शिवन जालो हें सोद आयच्या पयल्या वाचपान भाग्योन पेद्रू आपल्या दुसऱ्या वांगड्या बराबर परगडटा. हें तांकां पवित्र आत्म मेळ्ळ्या उपरांत तर आतां आमकां पवित्र आत्म मेळ्ळलो आसा. आतां आमी जेजूच्या जैतान एक जाल्लीं आसा तर व्हायरल खबरो करून न्हय पूण आमच्या जिविता वरवीं आमच्या उतरां वरवीं आमच्या कर्ण्या वरवीं हो पुनर्जिवन जाल्लो जेजू सगल्यांक दिवया. हो पुनर्जिवन जाल्लो जेजू जे कोण बरे ना तांकां दिवया. हो पुनर्जिवन जाल्लो जेजू जे कोण अडचणीक सांपडलेले आसात ह्या दिसांनी बो करून जांकां हांगासर घरां नात घडये ते भायले वावर करूंक आयिल्ले हांगासर आतां ह्या दिसांनी आनीकूय घडये तांची गरज वाडटली दुडू तांचे लागीं आसचें ना जाल्यार असल्यांचीय खबर घेवन तांकां हो पुनर्जिवन जाल्लो जेजू आमच्या उतरांनी आनी कोर्न्यांनी आमी दिवया. आमच्याच घरांत आसलेल्यांक आमच्या बऱ्या उतरांनी पासियेंस काडून बऱ्यो वस्तू एकामेकाक सांगून पॉझिटीव जावन एकामेका लागीन आमी हो पुनर्जिवन जाल्लो जेजू एकामेकाक दिवया. आनी ह्याच पुनर्जिवन जेजूक दर दिसाक मिसाचे भेटेन आमकां आतां हो लायव्ह स्ट्रीम मीस फावो जाता. तशेंच पवित्र पुस्तकान आमच्या घरान आमच्या घराबो कसो आमी पवित्र पुस्तक वाचता तेन्ना ह्या जेजूक आमी अणभवून आनी एकामेका सवें हो जेजू अणभवून आमी पुनर्जिवनपणाचो संतोश भोगुया. आनी सगळीं भिरांत जी आसा भोव करून COVID-19 कोरोना व्हायरस हाका लागून जे आंकडे घडये आजून पासून चडत आसतले ह्या दिसांनी थोडे तरी जाल्यार ह्या सगल्या हातून आमची भिरांत पयस करुया आनीक तारणाच्या दिसाक आमी रावया. पेटोन वेळार गीत घेवया. C1 पेज नंबर 28 आमचे दोन हात उबारून सर्वेस परात भेटूया आमचे दोळे उबारून देवा पावर पडूया आमचे काळीस उबारून देवा काळजा भेटूया ताच्या मोगासा कोसम आमचो मोग मोपूया आमचे दोन हात तू पाहून सर्वेस पोरा भेटूया आमचे दोळे उबारून देवा पावर पडूया आमचे काळी सुबारून देवा काळजाक भेटूया ताच्या मोगा सारखो सम आमचो मोगया उदका तेमो सोऱ्यान घालचो आमच्या मुनीसपणाचो विसूल तांचो आमकां जावचो वाटो तुज्या देवपणाचो आमचे दोन हात तूं बारून सर्वेस पोराक भेटूया आमचे दोळे उबारून देवा पावर पडूया आमचे काळी सुबारून देवा काळजाक भेटूया ताच्या मोगा सारखो जावं आमचो मोगया. म्हज्या भाव भयणीन हे म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्प द्विदार देवा बापाक मानता तसलें जाव म्हूण मागात सर्वेस्पर आमच्या देवा पवित्र स्नानांत तुजी भुरगीं जावन तुका आमचो बाप म्हूण ओळखूंक आनी मोगान पाचारूंक आमी पावल्या अशें आमचें जिवीत सारकें नवेंच जालां. तर ह्या देण्या खातीर तुका दिनवासून आनी हें बलिदान ओपून दिता तें तूं दयेन मानून घे
आनी तुका आमच्या मोगाळ बापा तुझ्या सासनाच्या सुखान भोगूंक आमकां फावो कर हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उभारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाकाणूंक फावो वकाय दोनितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजी मोहिमेची किर्ती आनी वाकाणणी वर्त्या दोबाजन आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली तोच तो दुलोप निरपराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जिवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें देखून पासकांच्या संतासाच्या नादार उल्लासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सर्व दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान उन सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराची नावी येतात जय उन सर्गी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जातोच ताणें कालच घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळी तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रगताची कालच नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बाबार्थाचो गुट पोर घोटुया जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची कालच तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्य प्रितमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यात त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणांची खेरीत भाशेन कोवीड-19 हे पिडेन सोंपून गेल्ल्या आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर आयज आमी उगडास करता त्या आमच्या सोंपून गेल्ल्या बाबा शेल्डनाक ताची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरे देवाची माई सांगा ती तिच्या पोती भाग्योन जुजे भाग्योन धर्मदता भाग्योन जुजे वाज भाग्योन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्प द्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन.
जेजू पुनर्जीवन जाला, तो फणांत ना, तो आमचे मुखार वेता. जेजूक आमच्या उतरांनी, कोरण्यांनी आनी आमचे वागणुकेंतल्यान भोव करून एकामेकाचे सेवेंतल्यान आनी उस्क्यांतल्यान एकामेकाक दिवुया. आनी बाराबर जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता. तुजी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या आयण्याक आमी बरवाशान वतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुट्टय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. सोमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना, सोमयाची शांती सदां घाल. तुमचे सवे आसूं, एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिडी संसाराचे पाप काडटली, आमची कबूल कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काडटली, आमची कबूल कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काडटली, आमकां शांती दी. सोमिया जेजू क्रिस्ता, तुजी कुडीन रगत आमी शिवंक वेता, ती आमचेर जोडटी आनी घास थाडिनासा, पूण तुजी काकुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखत दी. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती. शिडीच्या जेवणाक आपयल्यात ती आमी सगळी सुभागी. आत्मीक कुमलेवा खातीर मागणे. मोगळा जेजू, मोगळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत, तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण, हाजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानता, हांव स्वत मानता. सगळ्या वस्तूवन हांव, सगळ्या वस्तूवन हांव तुजो मोग करता, तुजो मोग करता. आनी हांव, आनी हांव तुका म्हज्या, तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता, आत्म्यान घेवंक आशेता. हे घोडयेक, हे घोडये तुका हांव, तुका हांव संस्कारांत घेवंक, संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटोच, शकना म्हणटोच. आत्मीक वाटेन तरी, आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी, म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या, तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण, काळजान आसाय समजून, समजून हांव तुका, हांव तुका वेंगयता, वेंगयता. आनी आख्खोच, आनी आख्खोच तुका एकवट्टा, तुका एकवट्टा. तुजे कडसून, तुजे कडसून केदीच, केदीच वेगळो जावं, वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका, म्हाका दिवं नाका. आमेन, आमेन. सोमिया जेजू ये ये आमच्या काळजांत रावू गे, आमच्या काळजांत रावू गे. सोमिया जेजू ये ये आमच्या काळजांत रावू गे, आमच्या काळजांत रावू गे. बापा कडसून देवून आयलो आमचे सारको मुनी सालो, सासना तुजे येव जोड जाले आमचे मोरे बिडा करचे. सोमियाचे सुये ये आमच्या काळजांत रावके, आमच्या काळजांत रावले. सोमयाचे सुये ये आमच्या काळजांत रावले, आमच्या काळजांत रावले. मनशा सोयमान काल तो सालोय
sagrar rupan dishti bolloi amchi patka kanuloi tai shanti tuji amka vantai strumya jesu ye ye amcha karzat raunke Mellant lo chunzal lo Christ, anik morona. Morona kya mukar ta chir podvina sorves paragzui. Prarthmiya. Deva amcha bo mokad bapa. Jezu cha paska varvi. Tujha achivan. तुवें आमकां भरलें आनी सासनाच्या सोडवणेच्या मार्गार तुवें आमकां घालय ह्या मार्गार तुज्या मोगाची देणी दिसान दीस चोड आमकां फावो जावं ताच्या आदारान तुवें आमकां दिल्लें नवें जिवीत आमच्या काळजांनी वाडत वचूं आनी जेजू बरोबर सासनाच्या पासकाच्या उतरां वरत्या संतोशाक आमी पावूं क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन पासकाच्या सातोळ्यान आमी आसा आमी नियाळ केला तशें एकामेका सोवें आमी हो हुस्को दाखोवया भो करून जे कोण घरजीवंत आसात आमचे भोंवतणी तांचेय कडेन जेवण काबार जायत येतलें जें पयलीं सप्लाय केल्लें आसा कोणूय जरी तर तुमच्या भोंवतणी असलो आसा जाल्यार पळोवचें पंचायतीक कळोवचें ना जाल्यार आमकांय कळोवचें आनी जाता ते भशेन आमी ह्या आमच्या भावा भयणांक ह्या वेळार आदार करूंक वावरुया तशेंच आयच्यान घडयेक हो हेल्थ सर्वे सुरू जातलो जी म्हायती आमी सरकाराक दिवपाक जाय ती दिवया बो करून कोणूय जरी तर बरो ना कोणाची जरी तर ट्रॅवल हिस्ट्री आसा खंयसान भायर सावन आयिल्लो आसा वो कोणाकूय असल्या मनशांक मेळ्ळो आसा जांकां घडये हें दुयेंस वो वायरस लागलेलो आसूंक शकता जाल्यार आमी बरे भाशेन उक्त्या मनान ही म्हायती जे कोण म्हायती घेवंक येतात तांकां दिवया तेच भाशेन सुरक्षीत रावया जे कोण भायर तावन येतात तांकां तुमच्या घरान घडये घेवचे नात तुमी घेवपाक घडये गरज ना आमी प्रिकॉशन्स घेवपाक जाय पूण जीं कोण ही सर्वे करतात ती आमचींच त्यो टिचर्स ती बी एल ओज आनी आमचेच जे वावर करपी आसात आमचींच मनशां ती म्हणटच तांकां आमचींच मनशां म्हूण आमी बरे भाशेन ट्रीट करुया म्हणजे तांचें उदक बीन काबार जालां जाल्यार तांकां एक उदकाचो पेलो दीत जाल्यार देवूय तें मानून घेतलो आनी तांचो वावर बेगीन जावचे पासत आमी वेळ काडिनासतना ती आयल्या उपरांत तांकां रोखड्या रोखडी आमची ही म्हायती दिवया ही मागणी आमी बराबर करुया सुर पदवीदार आनी काकलूत सारा देवा सुर पदवीदार आनी काकलूत सारा देवा तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रिमीत मोग करताय संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारतांव ती कोनवाडायेन आयकून घे यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाली येवं हे पिडेक लागून दोगदवतल्यांक वेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानाक एक गुणाधिक वासीन वेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक आमच्या दोतोरांक नर्सींग हेल्थ वर्कर्स तशेंच आयच्या दिसाक हो सर्वे करतल्यांक आनी हेर सगल्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सव्यास
सूर पदवीधार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजूचे शांतीन तुमकां धाडटा सर्वेस्पराक सोई सोई. देवाचे ओड उपकार सर्वेस्पराक सोई सोई. गीत घेऊया K7 पेज नंबर 142 K7 पेज नंबर 142. निर्वागी आमची काळसा काळोका बुडून असले निराशी दुःखा मोही ओची तूच सुखे सारी काळजाचो उजवार जेजू मनाचो प्रकाश जेजू कुडीचो पोट सोड जेजू जिणेचो सूर्या जेजू काळजाचो उजवार जेजू मनाचो प्रकाश जेजू कुडीचो पोट सोड जेजू जिणेचो सूर्या जेजू